पाचसठ ट्युरिस्ट सामक्या ते जागो असो आसा की डोंगरी नाऊस गांव आमचो असतो सर्कुलर आणि मदीं त्या गांवच्या मदीं वयर सटीचें देवूळ आसा श्री शांतादुर्गेचें. हे लोक आयले ते आयल्यान मातशें आबूज जाले देवले भितर आयले देवळा. तशें देवूळ आमचें व्हडलें आसा पूण अशें हें ना की एक व्हडलें ट्युरिस्ट सेंटर कशें दिसना. ते आबूज जाले. आमी अशें कितें जालें ही शांतादुर्गा टेंपल आहे. हां शांतादुर्गा टेंपल. But this doesn't looks like अशें जालें. म्हणजे what you wanted to search? We are going to Shantadurga temple and we have put Google map from Panjim. ते कवळे वचपासून ते आमच्या शांतादुर्गा देवळा कडेन आयले. सो अश्यो गोश्टी जातात आणि पयरूच एक आमच्या युनिव्हर्सिटीन आमकां एक विजिटींग प्रोफेसर आयल्या फ्रॉम पोर्चुगल. ती पयर आयली त्या दिसा दुसऱ्या दिसा सकाळी ती टॉप दिवपी पणजे हॉटेलांत रावताली. दुसऱ्या सकाळी आयली. Finally, so good, I feel like home here आणि कितें सांगलें तेणें. ती सांजची भोंवपाक गेली पणजे सायडीन. तिणें नांवां पळयलीं. खूब नांवां जीं पयलीं जीं आसात तींच आसात. पोर्चुगीज नांवां आसात. सो ती पोर्तुगालांतल्यान आयली. नॅचरली तिका आनंद जालो ना. पूण तिणें आमकां विचारलें की तुमी ही नांवां तशींच कित्याक दवरल्या चडशीं नांवां. ओके काजा शॉपाचीं नांवां आसात, घराचीं आसात, रस्त्याचीं आसात, थोड्या जाग्याचीं आसात आनी कित्याक अशें म्हणलें थोडीं नांवां उरल्यात तशीं थोडीं चेंज जायत आसात. ना ती चेंज करपा जाय म्हणटाली. आय एम नॅशनलिस्ट म्हणटाली. आय एम रिव्होल्युशनरी म्हणटाली. आनी यू शूड नॉट यू शूड प्रिजर्व वॉट एवर वॉज हॅपन्ड बट थिंक अबाउट ऑल दीस थिंग्स. सो अशे गोश्टी आसतात तातूंत कल्चरल प्रॅक्टिकल लिगल एस्पेक्टूय जावपाक शकता. सो ओवरऑल